जे आज म्हादयची हाऊस कमिटी जी अपॉइंट केली सभागृहान ताजी आज दुसरी मिटींग जाल्ली आसा. ऑफकोर्स मातशी मिटींग पयलीं जावपाक जाय आशिल्ली, पूण मध्यंतरी खुबशे इव्हेंट्स कोर्टांत आनीक नॅशनल लेवलाचेर खुबशे इव्हेंट्स इन द सेन्स म्हादई संबंधीचे पत्रव्यवहार म्हणून सबमिशन ऑफ पेपर्स वगैरे वगैरे खुबशे करपा आशिल्ले आनी कमिटी वगैरे अपॉइंट जाली. हांव जाका आमी म्हणटा ती प्रवाह कमिटी, आनी त्यामुळे हाऊस कमिटी मातशी मुखार मुखार अशी गेली. म्हजे बरोबर म्हजे WIDचे चीफ इंजिनियर श्री बदामी आसात, नंतर आमचे सुप्रिंटेंडंट इंजिनियर श्री दिलीप जे ह्या प्रोजेक्टा संबंधी इन्चार्ज आसात. आज हाऊस कमिटी जी आसा त्या हाऊस कमिटी सगळे मेंबर्स सहभागी जाल्ले. आनीक पयलीं फाटल्या मिटिंगेचे मिनिट्स जे आशिल्ले ताजो नियाळ करप जालें आनी नंतर मागीर डिस्कशना वेळार सजेशन्स खूब आयलीं. आनी ऑफकोर्स एक प्रिंसिपल आमी सगळे मान्य करतात की ती मागीर प्रवाहाची कमिटी आसूं किंवा म्हणजे हाऊस कमिटी आसूं किंवा इवन बाकीचे लोक आसूं हेका हे जे दोन प्रोजेक्ट चलतात म्हादईचेर डायवर्शन करपा संबंधी कळसाण बंडुरा आनीक हलकट हे दोनी कडेन विजीट जावपाक जाय. नक्कीच प्रवाह कमिटी जी आसा त्या कमिटी बरोबर जे मेंबर्स आसात ते प्रवाह कमिटीचे जवळ जवळ 9 मेंबर्स 7 मेंबर्स 7 मेंबर्स वचून सगळे पळोवन आयिल्ले आसा. तांणी 5 तारखेक 6 तारखेक 7 तारखेक आनी 8 तारखेक अशे 3-4 दीस गोंयचे बेजीन पळयल्ले आसा म्हादई न्हंयचे. नंतर मागीर महाराष्ट्रांतले बेजीन पळयल्ले आसा रेडी धरणा संबंधी जे नवीन बांदपाक महाराष्ट्राक तयारी करता. आनी तिसरे मागीर गेले ते कर्नाटकांत. सो कर्नाटकांत सगळे जितले पॉयंट्स म्हणून आमकां दुबावाचे आसात जितले पॉयंट्सांचेर कर्नाटका एखादी गडबड करता आडमुठे धोरण घेवन कितें बांदकाम करपाक पळयता थंय सगळ्यांक विजीट आमच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्ली आसा. हाऊस कमिटी जी आसा पळय हाऊस कमिटीनी आमचे प्रवाह कमिटी आसा त्या कमिटीनी विजीट केल्ली आसा आनी सगळ्यो गजाली ह्यो लक्षांत घेतिल्ल्यो आसा. आज मिटिंगे हे सगळे साबार प्रेजेंटेशन आमचे चीफ इंजिनियर जे आसा पळय श्री बदामी हांणी सगळे साबार प्रेजेंटेशन हांकां दिलें मेंबर्सांक दिलें. आनी मेंबर्सांची म्हणणी अशें आशिल्लें की आमकांय पळोवपाक जाय की त्या जाग्यार नेमकें कितें जाता आनी कितें घडिल्लें आसा आनी कर्नाटका कशे पद्दतीन थंय तो विशय हाताळटा. आमकांय कांय प्रॉब्लेम ना. हाऊस कमिटीच्या निमित्तान आमी वचून पळोवपाक जाय आनी त्या अनुसार मागीर थारायल्लें आसा की आमचे सभापती हाऊस कमिटीन सभापतीक रिक्वेस्ट करपाचें सभापती इन टर्न कर्नाटकांतले सभापती आहा तांकां विनंती करपाची की हाऊस कमिटी गोंयची म्हादई संबंधी विजीट करून पळयता तेन्ना थंय सरकारान मान्यता दिवची अशें म्हणून आमी थारायल्लें आसा की अशे पद्दतीन पत्रव्यवहार जो आसा पळय मुखाल्ले 8-10 दिसां भितर तो करचो अशें म्हणून जेणे करून समज मान्यता मेळ्ळी जाल्यार बरेंच जालें वेल एंड गूड. तातूंतल्यान दिसून येतलें की कर्नाटका सारकें नितळ आसा आनी कांय गडबड थंय ना अशें म्हणून. शिवाय हो जालो एक भाग. दुसरो भाग जो आसा पळय न्ही तो म्हटल्यार प्रवाह कमिटी कडेन आमचे ऑब्जेक्शन्स आमी पुटअप केल्ले आसात. सुरवाती पासूनच जेन्ना तुगेले ट्रायब्युनलाची ऑर्डर आयली ते ऑर्डरच आमी थंय चॅलेंज केल्ले आसा की हें बरोबर ना वगैरे वगैरे. कोर्टा जो तांणी केल्लो आसा दिल्लो आसा वगैरे ते बरोबर ना अशे पद्दतीन मानावळ हाजे मुखार ट्रिब्युनला मुखार केल्ली आसा. आनी त्याच पद्दतीन मानावळ जी आसा पळय न्ही ती कोर्टांतय केल्ली आसा. कोर्टांत बरेच वेळा केस जी आसा पळय न्ही ती बोर्डाचेर आयिल्ली आनी लिस्ट जाली. इवन गेल्या म्हयन्याच्या सादारणशे 14 तारखेक केस बोर्डाचेर आशिल्ली पूण सुप्रीम कोर्टान डिफर केलें आनी म्हटलां की आतां 20 जानेवारी 2024 आतां दीस मॅटर इज कमींग फॉर हियरींग. मोस्टली चड करून समजा आनी अर्जंट मॅटर सुप्रीम कोर्टा मुखार ना जर जाय जाल्यार आमची केसां हियरींग येवंक शकतली अशें दिसता. आनी त्या नजरेन जी कितें तयारी करपाक जाता ती तयारी आमी केल्ली आसा. म्हणजे वी आर फायटींग ऑन ऑल द 3 सायड्स फ्रंट्स. एक आसा थंय प्रवाह कमिटी कडेन आमचे हें आसा इन्स्पेक्शन वगैरे वगैरे जे कितें करूंक जाय तें आमचे बाडावळ आसा. दुसरी जे आसा ते पॉलिटिकल लेवलाचेर वचून विजीट करप वगैरे वगैरे. आनी तिसरें आसा ते कोर्टा लेवलाचेर. कोर्टाच्या दरम्यान जें कितें आमी बाजू मांडपाक जाय ती आमचे एडवोकेट पॅनल जें आसा पळय न्ही जवळ जवळ 10 जाण 10 वयरच म्हटल्यार कोता पॅनल तुगेलो तातूंत एडवोकेट्स आसात. एजी स्वता हँडल करता. एजी बरोबर आनी सिनियर कावन्सिल्स घेतिल्ले 2 जाण घेतिल्ले आसात. त्यामुळे दिसता अशें की जेन्ना ती कोर्टांत केस येतली तेन्ना गोंयाक खूब चान्स आसात संदी आसा ती जिखपाची. सर एवरी टायम कर्नाटका गव्हर्मेंट प्रॉब्लेम करता सायट विजिटाच्या टायमार. आडमुठेपणान म्हणजे सरळ म्हणणें अशें आसा आडमुठेपणान ते मागीर कर्नाटकांत कित्याक खंयचे कोणी शेजारचे जो आडमुठेपण करतात आडमुठेपण जेन्ना करता पळय न्ही तेन्ना तुका लिगल कोर्स कसो आसा तुवें घेवपाक जाय न्ही. तुवें स्वता वचून आडमुठेपण करूं शकना.
कर्नाटका करता ताजो अर्थ असो न्ही की ते शाश्वत फाल्यां समजा स्टे मेळटा उरलें सगळें समजा तांकां परमिशन मेळत ना जर जाय एवरीथींग दे वील हॅव टू क्लोज सो दे आर जस्ट टेकिंग अ रिस्क एक वटच्यान बदनामी करून घेताना दुसरे वटच्यान ते दे आर ऑल्सो टेकिंग अ लिटल रिस्क आसली जें कितें बारीक मोठें काम त्यांनी 2012 करतात ते थोडे थोडे करून कालच्यान परचें न्ही हें म्हणजे कालच बाबा सुरू केला असं ना 2010 ते खटपट करीत आसा कितें ना कितें ऑफिसर जेन्ना विजीट केले मदीं तांणी पयलीं जें केल्लें पळय न्ही तेंच आनी दुसरें कशें जाता तांगेल्या भागा भितर यू सी इट इज कंड्यूट जो आसा पळय न्ही कॅनल जो किंवा जाका आमी कितें म्हणू शकतात की अंडरग्रावंड टनल तो सादारण असो 10 मिटर सकल 10-12 मिटर सकल आनी तो तांचे एरियेंत पूण मदीं जो टनल जाल्लो पळय न्ही त्या टनलाक मदीं सुप्रीम कोर्टाच्या हाजे प्रमाणे किंवा प्लगिंग केल्लें आसा उदक वचचें न्ही म्हणून प्लगिंग केल्लें आसा म्हणटरी हें तांचे भागांत हें आसा त्यामुळे सामकें एकंदरीत क्लियर पिक्चर कळना पूण आमचे वटच्यान तांणी काम बंद दवरलेलें आसा कळ्ळें की ना आतां विजीट केल्ले तेन्ना फ्रेश वर्क काय गावना म्हणटा तुमी ना आनी पयर तुमी कितले वॉट डेट यू विजीट सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आसा काय डिसेंबरान विजीट केल्ले रे सर तुमी समर जुलयान सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आसा की दे कॅनॉट डू एनीथिंग दिलीप स्वता आमचे इंजिनियर ऑफकोर्स आमचो बदामी आशिल्लो आनी स्वता कमिटी बरोबर म्हणजे प्रवाहाची कमिटी जी आसा पळय न्ही 9 जाणां 7 जाणांची ताजे ते आशिल्ले सो आनी आतां कमिटीची मिटींग क्वॉर्टरली कितें दवरपाचें केला तुमी कितें आसता पळय लक्षांत घ्या हांगा लिपोवपाचें कांय ना आनी दडोवपाचें कांय ना इज ऑल ओपन इतलेंच कितें जें कितें लिपोवपाचें तें कर्नाटक करता आमकां सगळें लिपोवपाक कांय गरज ना फॅक्ट इज फॅक्ट जें कितें घडटा कोर्टांत घडटा जें कितें पेपर दिता तुम्ही पळयतात GNH.